नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साष्टीकार्य कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. हांव सुशांत गोळकर सांगाती गौरांग प्रभू मडकर्णीकार तुमचे मुखार घेवन येता त्यो सगळ्यो साश्टीच्योच न्ही, टोटल गोंयच्यो खबऱ्यो. आनीक सद्याक जर गोंयांत एकच विशय गाजता तो म्हणजे आमचे सरकारी नोकऱ्यो, पयशे दिवन सरकारी नोकरी घेवपाचे. आनी आज तर आनी एक नवें प्रकरण जालां. तातूंत भितर 44 जाण जवळपास 4 कोटीच्या हे जाल्ले फशिल्ले आसात. आनी एक ती आमची एका बायलेक हे सगळे 4 कोटी रुपये पाविल्ले आसात. आनी ताजेर आज आमचे पुलीस केसूय जाल्ली आसा. सो गौरांग, हे जर पळयलें जाल्यार आतां एक एक करून ही व्याप्ती बरीच वाडिल्ली अशी दिसना पळोवपाक. वाडिल्ली आसा आनी वाडत रावतली ती. म्हाका दिसता पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन तशें बरें जायना. आयचे केसीक तर पळयलें न्ही जाल्यार अशेंच दिसून येता की पुलिसांनी एप्रोच सारको ना. कारण कितें, जेन्ना तो संदीप परब हो गेलो केस करपाक, सो संदीप परबांनी पयशे कलेक्ट केल्ले आसात. होय एक क्रायम. संदीप परब आतां दिपाली ती कोण ती दिपश्रीचे कळपाक शकता जावं आतां ती कॉन्टॅक्टां आयली ते मागीरचे. पूण ते 44 जाणां कडल्यान पयशे संदीप परबान कलेक्ट केल्यात. आनी संदीप परब म्हणटा तो एक गव्हर्मेंट सर्वंट. मेळिल्ली म्हायती प्रमाणे तो WRD काम करता. आनीक संदीप परबान जेन्ना हे 44 केले म्हणजे संदीप परबाकय पयलीं ताणी नोटीस सर्व करपाक जाय आसली तेन्ना आनी ताका एरेस्ट करपाक जाय आशिल्लो. ताका एरेस्ट करतकीर आनी कळटलें. आतां अशें आसा की संदीप परबान हे 44 जाण हे ताजे फाटल्यान लागले आसतले. मेळत त्या म्हायती प्रमाणे संदीप परब खंय एडमिटूय जाल्लो एक हॉस्पिटलांत फाटल्या दिसाच्यान. जेन्ना लोक ताका फोन करपाक जेन्ना ही बातमी भायर सरली तागेली दिपश्री, तेन्नाच्यान तो एडमीट जाल्लो. आनी ताजे नंतर आतां तो येवन ताणें केस केल्ली आसा की पयशे. आमचे जे आयकोपी आसात तांकां मातशी क्लॅरिटी येवचें म्हणून हें केलें की आज एक आमचे पुलीस फोंड्या पुलिसेक एक कंप्लेन जाल्ली आसा की दिपश्री गांवस म्हणटा तिणें जवळपास 44 जाणां कडल्यान कोणा कडल्यान 10 लाख, कोणा कडल्यान 15 लाख, कोणा कडल्यान 4 लाख अशें करून जवळपास 4 कोटी रुपये जॉब दिता म्हूण घेतले आनी सगळे फसवले. ताका लागून आज एक कंप्लेन जाली. तातूंत भितर एकलो जो हे आसा ताणें संदीप परब म्हणटा ताणें स्वता आपल्याले एकल्याक जॉब लावपाक लागून 3 लाख त्या भायले अशें म्हण ताणें सांगिल्लें. आनीक ताणें बाकीच्या कडल्यानय पयशे एकठांय करून त्या बायलेक दिले. आनी आज तेजे एक फोटोय आमचो व्हायरल जाल्लो आसा. तातूंत भितर तिजे आंगावेल जर भांगर पळयलें त्या बायलेच्या जाल्यार अशें दिसता की ही सामकी एक गर्भश्रीमंत अशी बायल अशें दिसता पळोवपाक. सो हे जर सगळें पळयलें जाल्यार तूं म्हणटा तसो संदीप परब म्हणटा जरी विक्टीम आसलो, ही इज ऑल्सो को एक्यूज. हातूंत भितर तो आसा आनी ताका धरतकीर आनीक म्हायती मुखार येतली. आतां म्हाका मेळ्ळे त्या म्हायती प्रमाणे हांगा संदीप परबाच्या डिपार्टमेंटा भितरय बी खूब जाणांक ही टोपी जॉब स्कॅमाची टोपी पडिल्ली आसा. आनी ते गव्हर्मेंट सर्वंट जाल्ले कारणान म्हणजे हे WRDक बाकी JE म्हण पोस्टार आसा ताणें आपले कोणे भावा बायलेक लावपाक पयशे दिल्ले, कोणे आपल्याले चलयेक लावपाक पयशे दिल्ले. आनी ते आतां संदीप परबाक भितर एक ओगी रावन तोंड धापून ओगी आसात. कारण तांचे आनी खंयच्यान ते तांचे पयशे खंयच्यान आयले वस्तू तांचे कडेन इतले पयशे खंयच्यान आयले हे बी वयर सरत म्हण हे बाकीचे जे संदीप परबाक पयशे दिल्ले ते ओगी आसात. ही कन्फर्म म्हायती आमकां काल ह्याच आमचे कार्यावळीक आमचो एडवोकेट राजाराव ग्रासियास आनी एक सांगिल्लें की मडगांवचे आतां जे पुजा नायक प्रकरण जें गाजता तातूंत भितर मडगांवच्या कांय वकिलांनी एडवोकेटांनी ते पुजा नायक पयशे दिले की आपल्याक मामलेदार कर म्हणून. सो तो एक म्हणजे एक आमची लेडी एडवोकेटान 16 लाख रुपया दिले पुजा नायकाक की आपल्याक ती सद्याक एडवोकेट एक मामलेदाराच्या पोस्टार मामलेदार पोस्ट मेळपाक. आनी एकल्या खंय एडवोकेटान 4 लाख दिले आपल्याक LDCचो जॉब मेळपाक लागून. सो अशें जर पळयल्यार म्हणजे हे शिकिल्ले म्हणजे इंजिनियर्स मागीर एडवोकेट मागीर शिक्षक हे आतां अशें करून पयशे दिवपाक लागल्यात. सो आनीक हे म्हणजे हे खऱ्या गॅमलिंगा भशेन मेळ्ळे जाल्यार गेल्यार असली खबर आसता इतले खबर आसतना हे इतले कशे बळी पडटात काय. तेच सांगते तुका. आतां इंजिनियरां असलो एक WRDक जो आपल्या डिपार्टमेंटाक आशिल्लो तो एक आपल्याच डिपार्टमेंटांतल्या ज्युनियर ऑफिसराक वचून पयशे दिता आनी आपल्याले काम कर म्हणटा. म्हणजे हाज्याक आनी दुर्दैवी गोश्ट ना. म्हणजे ही एक सिनियर ऑफिसर आपले ज्युनियराक दिता. तो खंयच्यान पॉलिटिक्स हे तुका आमगेले जॉली LLB 2 भितर जॉली LLB 1 भितर जो हे आसा पळय कितें आमचो तो एक हवालदार ते आमचे केसी काडून पेपर हाडले ते आनी तो ना आमचे तो हवालदार
DSPच्या आमचे अपॉइंटमेंट करपा खातीर तो तांचे कडल्यान हे घेता की ते आमगेले पावणी घेता म्हणजे अमके वाजे स्टार्ट तुमी हे आनी ते ताजे बरोबर आसात तसल्यांतली गजाल अशी दिसता ही पळोवपाक. सो असे कितलेशे गव्हर्मेंट सर्वंटी तातूंत भितर आसात म्हणजे संदीप परब आहात पूण ते कितें आहा ते मुखार आयले नात आपल्या कडेन मागपाक जावं ताणी संदीप परबाचेर प्रेशर घालना. कोण बाकीचे जे आशिल्ले कोणाक भंय नाशिल्लो ताणी ताका प्रेशर घालून ताच्या फाटल्याक लागले ताका लागून ती ताका केस करपाक पडली शेवटी. पयलीं पुलिसांनी ताका अरेस्ट करपाक जाय आशिल्लो तो अजून पर्यंत केलो ना. पण आतां पयलीं 3 बायलो आशिल्ल्यो आतां एक चवथी बायल एड जाल्या तातूंत भितर चवथी हे जाली धनश्री आतां यादच केला पूण आनीक एक केसीस म्हटल्यार ह्यो वेगळ्यो आनीक केसीस हे जाल्ल्यो आमच्यो आयिल्ल्यो आसात. सो ही जर व्याप्ती पळयली जाल्यार आतां सगळें म्हणपाक लागलात तशें फकत हेच मनीस आसात आनीक ते अशें हे हाजेर कोण मान्य करपाक तयार ना. आनी खूब मनीस आसात आनी ते मुखार येतलो जाल्यार आतां काल एक विजय सरदेसायान स्टेटमेंट केल्लो आनी सामको म्हणजे असो की स्ट्रॉंग स्टेटमेंट केल्लो ताणें की हातूंत भितर हे स्कॅम जावपा फाटल्यान जांकां जॉबा भितर एक्सटेंशन मेळ्ळां ते जबाबदार आसा म्हणून आनी हे तांच्या हातांतल्यान करून घेतात कारण ते एक्सटेंशनाक लागून कितेंय काम करतात आनी ताचे नंतर ते जाय तेन्ना रिटायर तांकां विजयाचो हे आशिल्लो की जे आमचे मेरिट लिस्ट तयार करतात थंयच जो घोळ जाला त्या विशीं विजयाचो रोख आशिल्लो. तो आतां पळोवपाक लागलो जाल्यार असो खरोसो दिसपाक लागला की जे विजयान सांगलां की कोणाक एक्सटेंशन आतां एक्सटेंशन कोणाक मेळटली हेड ऑफ दी डिपार्टमेंट हातूंत भितर आसपाक शकता चडशे. हे जे चडशे स्कॅम जाल्यात ते चडशे म्हाका दिसता थोडे एग्जाम कंडक्ट करपी आहात तातूंत भितर एग्जाम कंडक्ट करपी आसतले अशें एक्सटेंशन दिल्ले आनी हे म्हणटा हांकां लागून हो स्कॅम जाला आनी हांचे कडल्यान हो स्कॅम करून घेतला कारण तांकां इजी आसता ते एक्सटेंशनाचेर आसा तांकां केन्नाय पडटे तुवें एक्सटेंशन जर फोल्डर्स काडले जाल्यार ते गेले भायर हातूंतल्यान सर्विसींतल्यान सो हांकां करपाक हे इजी. सो होच विशय जेन्ना गोमंतकान काडिल्लो तेन्ना कांय जाण आज जे कितें आमगेले स्कॅम जाला तेन्ना हेच मनीस गोमंतकाक हें करतले की स्कॅम बीम कांय जावंक ना हे बेश्टी गरजे भायर एक तयार केल्लो हे इश्यू आनी अशे तरेन आज जे कोण स्कॅम जाला कोण बोवाळ मारतात तेच म्हाका दिसता पळय PWDक जेन्ना लास्ट टायम पयलीं म्हाका दिसता बाबूश मोन्सेरातान बोवाळ मारलो ताका लागून नंतर एकाची टिकेटी गेली ताचे नंतर फाटली खेपेन जेन्ना जॉबाचे आयले रमेश तवडकरान म्हणलें की जॉबाची प्रक्रिया सारकी ना आनी हे तो ऑन रेकॉर्ड आशिल्लो रमेश तवडकर म्हणजे एक हातूंत रुलींग पार्टींतलो एमएलए जेन्ना म्हणटा की दोनी वेळा रुलींग पार्टींतले ऑपोजिशन न्ही दोनी वेळा रुलींग पार्टींतले आनी अशें हे कंटिन्यू आसा आनी हे जी आतां हे वयर येता ही प्रकरणां आतांची न्ही ही फाटलीं आतांची मुखार आसात म्हणजे आतां फ्रेश आसा न्ही ती फाटली चडशी येतात आतां जे बॅकलॉग उरला कारण इतली वर्स जाली तांकां जॉब मेळना फाटल्या हातूंतल्यान ते पिक्चर बी बाकी आहे पिक्चर बाकी आहे आनी म्हाका दिसता आतां जे विजय सरदेसायान मागणी केल्ली की जावं कॅप्टन विर्यातान मागणी केल्ली CBI इन्क्वायरी जावची हाची हाका SIT सुद्दां हाका CBI इन्क्वायरी आनी सायमल्टेनियसली ताजें जें काम आसा हे हाजें ते बंद करपाचें ते तुका एक रिटायर्ड जजा कडल्यान ताजेर एग्जामिनेशन एक सद्याक आज अमित पालेकरान परत हें केल्लें आसा गिरीश चोडणकरान मागिल्लें आसा विजयान मागिल्लें आसा की ते म्हणटात की एक रिटायर्ड हायकोर्ट जजाच्या अंडर एक कमिशन 3 मेंबर्स कमिशन हें करचें तातूंत 2 जे आमचे रिटायर्ड सेशन लेवल जज तांकां हें करचें आनी हे टोटल जो घोटाळो जाला तो ताजेर चवकशी जावची अशी जाल्यार आनीक मागणी आतां लोकायुक्तान स्वता जावन हातूंत भितर पडून हेका सगळो घोटाळो जाला ताजेर चवकशी करची अशी मागणी आसा. सो हे जर सगळें पळयलें जाल्यार हाजे जर पोनाक गेले जाल्यार आनीक भरपूर म्हणजे आमगे मायन एक खणटकी मायन जितले तूं खणत रावतलो तितले ते भितर मेळत रावतले तितले भितर वचत रावतले पूण आतां अशें जाय की गव्हर्मेंट दितले काय ना काय अशेंच पुलिसां कडेन हें प्रकरण दवरतले कळ्ळें न्ही तुका आनी आमच्या मायनिंगा भशेन SIT गेली हे जाले अजून काय केसी रजिस्टर जाल्यो पयशे कांय येना ना आनी स्कॅम म्हणटा तेन्ना आनी कोणाचेर बोळ जे रुलींग पार्टी जेन्ना कोणाचेर बोळ मारताले ते आतां तांचे भितरूय पाविल्ले आसात जे कोणाच्या अंडर स्कॅम जाले म्हणून दोन इलेक्शन म्हाका दिसता 2012 इलेक्शन तेच स्कॅमाच्या नांवाचेर BJP जिखिल्ली आनी आतां जे कोणाचेर बोळ मारताले ते तांची पार्टी भितर गेले आसात सो ते मायनिंग स्कॅम आमी सायडीन आज आनी एक गजाल जी
आमचे कॅप्टन विर्याताचे आज जो लोकांक मेळपाचो दीस आशिल्लो तेन्ना एक कस्टमाची एकल्याचे असोच एकल्या कोणाक नागयलो अशी आशिल्ली. सो कितें सो तो एक NRI इंडियन आनी तो भायलो सिटीजन फॉरेन सिटीजन जाल्लो आसा आनी तो मूळ इंडियन. सो ताच्या सोयऱ्याचें कोण कितें तरी बरो नाशिल्लो कारण ताका लागून तो मेळपाक आयिल्लो. सो जेन्ना तो दाबोळे पावलो तेन्ना ताका चॅकींग जालें आनी ताच्या आंगार जे भांगर आशिल्ले आनीक ब्रेसलेट मुदी आशिल्ल्यो जी बॅगांक भितर एक 2 रिंग मेळ्ळी कानांतली आनी ताका लागून ताणें तें सगळें चॅक केलें. चॅक करतकीर त्या दादल्याच्या म्हणण्या प्रमाणे ताणें सगळी बिल प्रोड्यूस केली. कस्टमरान ताका सांगलें की 90,000 भरपाक जाय. सो ताणें सांगलें 90,000 आपल्या कडेन कॅश ना, आपूण कार्ड स्वायप करता, तुमी आपल्याले बरात म्हूण. सो कस्टमरान ताका सांगलें खंय त्या ऑफिसरांनी की आमी कार्ड स्वायप करपाक शकनात, आमी कॅशच घेतले म्हूण. मागीर ताणें ती सगळी बिल प्रोड्यूस केली. ताणें सांगलें आपल्या कडेन आतां कॅश ना, तुका येता तेन्ना आमी भांगर परती दिता. सो ज्या दिसाक तो गेलो तेन्ना प्रत्येक टायम ताका कस्टमर ना, आज ना, आमी आज हांगा आनी कितें आसा अशें करून लास्ट तागेलें तेगे विजा हांगचो काबार जालो. तो वचपाक पावलो तेन्ना तांकां परतो फोन केलो, तो येता म्हणून ताजो फ्लायटीचो टायम जालो. म्हणजे तो पर्यंत ते कस्टम ऑफिसर थंय पावलो नाशिल्ले आनी ताका वचचें पडलें. ताणें मागीर आपल्या फ्रेंडाक हांगा दिलें आनी हे जे सगळे डॉक्युमेंट्स जावं कितें आशिल्लें आपल्यान एटॅच केलें की ताका बरोवन त्या फ्रेंडाक दिलें. ताणें कॅप्टन विर्याता मुखार तें हाडून केस ओपन केली. सो कॅप्टन विर्यातान सांगलो की ही एक रॉबरी म्हणून, ऑफिसरांनी केल्ली रॉबरी अशी एज अ एक्युजेशन आसा. आनी तो म्हणटा आपूण ही मिनिस्ट्री लेवल त्या भायर DRI हांचे कडेन ही केस आसा ती व्हरतलो आनी ताका न्याय दिवपाचो प्रयत्न करतलो. सो हे जर सगळें पळयलें जाल्यार अशें दिसता की फकत गोंयाकच हे चल्ला अशें न्ही, आमचे बाकीचे कडेन अशेंच लोकांक नागोवपाचे धंदे चालू आसात. आनीक हांचे जर हे असले जे ऑफिसराचेर जर अंकूश येतलो जाल्यार आमचे लोकल गव्हर्मेंट तशेंच सेंट्रल गव्हर्मेंट हांणी सारके कडक पावलां उखलपाक जाय. नाजाल्यार लोकांचो आमी म्हणटा तसो लोकांचो विश्वास हे यंत्रणे वेलो उठ्ठलो. आनीक निमाणे कडेन तेच हांवें सांगिल्लें आतां यंत्रणेचेर जर विश्वास येतलो जाल्यार गव्हर्मेंटान ही केस एटलिस्ट आतां इतली तरी डिमांड जाल्लो आसा आनी इतली मोठी हाजी व्याप्ती आसा, आज 4 कोटीचेर पावली. पयलीं तरी बारीक आशिल्ली. ताका लागून गव्हर्मेंटान आतां डायरेक्ट ही केस काडून CBI जावं तुज्या जजा एक रिटायर्ड जजा अंडर हाजी इन्वेस्टिगेशन करचें बेस्ट. सो गव्हर्मेंट एक आपूण सिरियस आसा हें तरी लोकांक सिग्नल वतलो. क्लीन मागीर येवपाचें कोण हातूंत गुंतले ना ताका तें मागीर क्लीन कोण त्रासां पडटलो, कोण क्लीन आसा तें मागीर सगळें. पूण एटलिस्ट गव्हर्मेंट हे हातूंत सोदपाक इन्वेस्टिगेशन करपाक सिरियस आसा हें एक कळटलें. सो हाजेरूच आमी ही चर्चा थांबयतात. लोकांचे पयशे, घामाचे पयशे बुडटात आनीक जेन्ना अशें येता तेन्ना लोकांक त्रास कितले जाता आसतले ते कल्पना कोणाच्यान करपाक जायना. सो ह्या हांकां लोकांक न्याय मेळपाक जाय आनी तो ह्या सरकारान, आमच्या गोवा सरकारान तो दिवचो इतले मागतात. आनी हांगा चर्चा थांबयतात. सगळ्यांक देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक TV.